बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव. हालेलुया. किती आजाका तू मग फौज झाली. हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला. हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग. हालेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकार मरिये. हालेलुया. किती सोमी करोस जीवन झाला. हालेलुया. प्रार्थूया. ए देवा, तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषाव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागताव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाला बुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देण म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय. आमेन. देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यांक फावो करूं. उबरेस्तरचो दीस एक आशिर्वाद असो आनी बेसांव असो. उतरा द्वारी देवाच्या हो दीस आमी आराम करया. उतार अशें म्हणटा, साम 119 वर्स 50 अशें म्हणटा, तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हण म्हज्या कश्टान म्हाका भसवण मेळटा. सगळे म्हणया, तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हण. तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हण. उतार म्हाका जिवीत दिता म्हण. तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हण. म्हाका भसवण मेळटा. म्हज्या कश्टान म्हाका भसवण मेळटा. कश्टान म्हाका भसवण मेळटा. म्हज्या कश्टान म्हाका भसवण मेळटा. कश्टान म्हाका भसवण मेळटा. म्हज्या कश्टान म्हाका तुझ्या भसवण उतरा मेळटा. प्रमाणे सर्वेस्परा. तुझ्या उतरा प्रमाणे सर्वेस्परा. तुझ्या साकराक तुवें तुझे बरेपण दाखयलाय. तुझ्या साकराक तुवें तुझे बरेपण दाखयलाय. तुझ्या साकराक तुझे बरेपण दाखयलाय. तुझ्या साकराक तुझे बरेपण दाखयलाय. तू बरो. तू बरो. बरे ते तू करताय. आणि बरे ते तू तुझे करताय. कायदे म्हाका शिकय. तुझे कायदे म्हाका तुझे शिकय. उतार तुझे म्हज्या उतार पावलाक दिवो. म्हज्या पावलांक तुझे दिवो. उतार म्हज्या पावलाक दिवो. तुझे उतार म्हज्या पावलांक तुझे उतार दिवो. म्हज्या पावलाक दिवो. तुझे उतार म्हज्या पावलांक उजवाड दिवो. म्हज्या वाटेसो. उजवाड म्हज्या उजवाड वाटेसो. म्हज्या वाटेसो. उजवाड म्हज्या उजवाड वाटेसो. म्हज्या वाटेसो. उजवाड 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 म्हज्या वाटेसो. तुझ्या उतराचे उगडापण तुझ्या उतराचे उजवाड उगडापण दिता. उजवाड दिता. तुझ्या उतराचे उगडापण तुझ्या उतराचे उगडापण उजवाड दिता. उजवाड दिता. तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे तुवें बसयलाय त्या म्हजी प्रमाणे पावलां सांबाळ. म्हजी पावलां सांबाळ. वायट म्हजे जैत वरिना जावं. वायट म्हजे जैत वरिना वायट जावं. म्हजे जैत वरिना जावं. वायट म्हजे जैत वरिना वायट जावं. म्हजे जैत वरिना जावं. वायट म्हजे जैत वरिना वायट जावं. म्हजे जैत वरिना जावं. वायट म्हजे जैत वरिना सौम्या जावं. जेजू, सौम्या या जेजू, सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या तुझ्या वेळार उतराचेर हांव पातयणी दवरता. तुझ्या उतराचेर हांव पातयणी तुझ्या दवरता. उतरान जिवीत आसा. तुझ्या उतरान जिवीत तुझ्या आसा. उतरान जीव आसा. तुझ्या उतरान जीव ते आसा. उतार उसारत असताना ते उतार उतारतना ते उतार उसारत असताना ते उतार उसारत म्हाका असतना सुटका प्राप्त जाते आसा. म्हाका सुटका प्राप्त म्हाका जाते सर्वण आसा. प्राप्त जाते आसा. म्हाका सर्वण प्राप्त म्हाका जाते सर्वण आसा. प्राप्त जाते आसा.
म्हाका सडवण प्राप्त सोम्या जाता जेजू सोम्या हो जेजू सकाळीचो वेळ हो सकाळीचो ही वेळ घडी ही घडी तुझ्या हातांत तुझ्या हातात समर्पण दिता समर्पण सोम्या दिता जेजू सोम्या जेजू शब्द मनीसलो शब्द शब्द मनीसलो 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 मनीसलो शब्द आणि मनीसलो आमच्या मध्ये जियलो आणि आमच्या मध्ये आणि जियलो कृपेन आणि सतान भरलेले आणि कृपेन आणि त्याची सतान भरलेले महिमा आम्ही देखली ताची महिमा आम्ही महिमा देखली बापाच्या एकल्याच पुताक सहज झाले महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज झाली महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज झाले महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज तो झाली उजवाड तो उजवाड काळोखान प्रकाशता काळोखान तो प्रकाशता उजवाड तो उजवाड काळोखान प्रकाशता काळोखान तो प्रकाशता उजवाड तो उजवाड काळोखान प्रकाशता काळोखान तो प्रकाशता उजवाड तो उजवाड काळोखान प्रकाशता काळोखान ताका प्रकाशता आटापोंक काळोखान एमती झाले ना ताका आटापूंक काळोखान निमती ताका झाले ना आटापोंक काळोखान एमती झाले ना ताका आटापूंक काळोखान निमती ताका झाले ना आटापोंक काळोखान एमती झाले ना ताका आटापूंक काळोखान तो निमती झाले उजवाड ना. काळोखान प्रकाशता तो उजवाड काळोखान तो प्रकाशता उजवाड काळोखान प्रकाशता तो उजवाड काळोखान तो प्रकाशता उजवाड काळोखान प्रकाशता तो उजवाड काळोखान जेसून प्रकाशता परत्यान तांचेले उलोवन म्हणालो जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन जेसू म्हणालो परत्यान तांचेले उलोवन म्हणालो जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन जेसू म्हणालो परत्यान तांचेले उलोवन म्हणालो जेजू परत्यान तांचे हांव लागीं उलोवन संवसाराचो म्हणालो उजवाड हांव संवसाराचो हांव उजवाड संवसाराचो उजवाड हांव हांव संवसाराचो संवसाराचो उजवाड उजवाड हांव हांव संवसाराचो संवसाराचो उजवाड हांव संवसाराचो म्हजो उजवाड पाटलाव करता तो म्हजो पाटलाव म्हजो करता तो पाटलाव करता तो म्हजो पाटलाव काळोखान करता तो सलसोना काळोखान काळोखान सलसना सलसोना काळोखान काळोखान सलसना सलसोना काळोखान सलसना काळोखान पूण ताका सलसना जिविताचो उजवाड आसतलो पूण ताका जिविताचो उजवाड पूण ताका आसतलो जिविताचो उजवाड आसतलो पूण ताका जिविताचो उजवाड पूण ताका आसतलो जिविताचो उजवाड आसतलो पूण ताका जिविताचो पूण ताका उजवाड जिविताचो आसतलो उजवाड आसतलो पूण ताका जिविताचो पूण ताका उजवाड जिविताचो आसतलो उजवाड आसतलो पूण ताका जिविताचो उजवाड पूण ताका आसतलो जिविताचो उजवाड आसतलो पूण ताका जिविताचो उजवाड पूण आसतलो ताका जिविताचो उजवाड आसतलो पूण ताका जिविताचो जेसू उजवाड तांकां आसतलो सांगले जेजू तांकां हांव सांगलें, जिविताचो उंडो हांव तो हांव जिविताचो उंडो जिविताचो उंडो हांव तो जिविताचो म्हजे उंडो सरशीन येता तो म्हजे चर्ची येता म्हजे तो सरशीन येता तो म्हजे चर्ची येता केदीस तो भुक्योसोना केदींच केदीस भुकेवसोना भुक्योसोना केदींच म्हाका भुकेवसोना सत मानता तो म्हाका सत केदीस म्हणटा तो स्थानेसोना केदींच तानेसोना म्हाका सत मानता तो म्हाका सत म्हणटा म्हाका तो सत मानता तो म्हाका सत म्हणटा केदीस तो स्थानेसोना केदींच म्हज्या तानेसोना सोम्या म्हज्या म्हज्या सोम्या धनिया म्हज्या म्हज्या धनिया सडवंदरा म्हज्या हांव सर्वंतरा तुका सत मानता हांव तुका सत हांव तुका म्हणटा सत मानता हांव तुका सत तुझ्या म्हणटा उतराचेर फातणी दवरता तुझ्या उतराचेर तुझ्या पातळी उतराचेर दवरता फातणी दवरता तुझ्या उतराचेर हांव पातळी तुका सत दवरता मानता हांव तुका सत हांव तुका म्हणटा सत मानता हांव तुका सत या म्हणटा सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या तुझ्या वेळार उतराचेर फातणी दवरता तुझ्या उतराचेर हांव या पातळी सकाळीच्या दवरता वेळार या सकाळीच्या तुझ्या वेळार उतराचेर फातणी दवरता तुझ्या उतराचेर हांव तुझ्या पातळी उतराचेर दवरता फातणी दवरता तुझ्या उतराचेर हांव पातळी तुझ्या दवरता मोगाक लागून रावता तुझ्या मोगाक लागून म्हजे रावता काळीज तुका उबारता म्हजे काळीज तुका म्हजे उबारता जिवीत तुका भेटयता म्हजे जिवीत तुका म्हजे भेटयता जिवीत तुका भेटयता म्हजे जिवीत तुका म्हज्या भेटयता सोम्या जेजू म्हज्या सोम्या ह्या जेजू सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या तुझ्या वेळार उतरा प्रमाणे तुझ्या उतरा म्हाका प्रमाणे जियोंक करपाला बोय म्हाका जियो करपाला म्हाका पळय जियोंक करपाला बोय म्हाका जियो करपाला नाजरेथ पळय जेजू क्रिस्ताच्या नावान नाझरेथ जेजू ख्रिस्ताच्या नावान कालवारीच्या रक्तान कालवारीच्या म्हाका रक्तान सुटका सडवण प्राप्त जावं दे म्हाका सुटका सडवण प्राप्त जावं सगळ्या दे काळोखाच्या सक्ततावन सगळ्या काळोखाच्या उसांबळाच्या पदवेतावन उजमळ्याच्या पदवेतान अडखळ्याच्या
अडथळ्याच्या आणि अडचणीच्या सत्यतावून अडथळ्याच्या आणि अडचणीच्या सत्यतावून हिराराच्या पदवेतावून हिराराच्या पदवेतावून आळसाईच्या पदवेतावून आळसाईच्या पदवेतावून या वेळार जेजू ख्रिस्ताच्या नावानं जेजू ख्रिस्ताच्या म्हाका सुटका प्राप्त जाऊ दे म्हाका सुटका प्राप्त जाऊ दे सोम्या जेजू तुझे भाग्यवंत रगत तुझे भाग्यवंत माझ्या मातेच्या केसातावून माझ्या मातेच्या पायाच्या नाक्षीपर्यंत या वेळा वळवू दे माझ्या गव्हाचेर विश्वासान मागा ह्या वेळा तुझ्या गव्हाचे तुझ्या बायलेचे तुझ्या भुरग्यांचे जेजूचे अमोलिक रक्ताचे सगत वळवण्याचे खातीर विश्वासान मागा सोम्या जेजू माझ्या गव्हाचेर माझ्या बायलेचेर माझ्या भुरग्यांचेर माझ्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर तुझे भाग्यवंत रक्ताचे संरक्षण या वेळाला मागून घेता जेजू नासरताच्या नावानं सर्व सांभाळाची पदवी सर काळोखाची पदवी सर अंकाराची पदवी आमका सोड नसुदे जेजू नासरताच्या नावानं जेजू सडवंदराच्या नावानं जेजू जीवदात्याच्या नावानं सुटका प्राप्त झाला सुटका प्राप्त झाला सुटका प्राप्त झाला सुटका प्राप्त झाला आराधना तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू वगळाप तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 देवसरा काळोखाच्या पदवे अंतराच्या सत्ते या दिसा अधिकार ना माझ्या जीविताचेर हांवें हात घाल्या कामाचेर माझ्या बिझनेसाचेर माझ्या वावराचेर माझ्या फुडाराचेर तुका पदवी ना हांव जेजूचो म्हणा हांव जेजूचो म्हणा हांव जेजूचो हांव जेजूची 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 जेजू ख्रिस्ताच्या नावानं म्हाका सुटका फावो जाला बंद जाल्ले स्वर वाटो या सकाळच्या वेळार म्हज्या जेजून उगडलात सगळे एकडे आमच्या दोळ्यात आपल्या देवाच्या उतराचे वर्णांकन या गायनान सगळे सांगता म्हणून आवडावे उत्तर तुझे सोमिया वै सोमिया जीवित स्वारायता उत्तर तुझे सोमिया जेजू श्रीदेश उत्तर तुझे सोमिया उत्तर तुझे सोमिया मालिक रक्तानास मगा नितळ जेजू स्वारायता वै सोमिया जेजू उत्तर तुझे धनिया जीवी सुफोल करता दैविक तुझे उतार दैविक तुझे उतार अत्रेगा नायकता ओंकार तुझे उतार भक्तीन सदा तुम्ही सगळे सांगत म्हणूया दैविक तुझे उतार सत्रेगा नायकता नमका बळवंत सगळ्या संकटांना अंतराच्या काळोखाच्या पदवेता आमका सुटका आणि सदा वाळता देवाची उतार तुम्ही उसारला
देवाची उतर जिविताची देवाची उतरां सकत आसा कितलाय पोटी आम्ही ऐकला विंगड रितीन आम्ही कष्टाक सांपडल्या वेळा ओनली देवाची उतरां तुमकां सुखाला बोंग नागी उडा असतो म्हणजे मग चौथ्या महिने गुरुवार असल्या एका भयणीन दिल्ली टेस्टमनी ही जावन आसा हांव बायकार वता आसतना म्हज्या घोवा सांगता बायक स्किड जाले पळय बायक स्किड जाली आनी सडनली ब्रेक लागली आनी हांव पडली गोवी पडलो हांवें पडलो त्या वेळार म्हज्या जिवितांत सडनली बायट अशें उतार साम चॅप्टर 46:7 ते जायत्या लोकांक बायट आसा तळबळाचो सुरेश म्हजे सवय आसा चक्कबसो देव म्हज्या कोटे ही बहीण पडला चौथ्या महिन्याची गुरुवार ती पडला म्हज्या मगाचेर तिका कळले की आता व्हडल्या मुसीबत आसा मोठ्या आसा व्हडल्या कश्टाक वळख आसना आनी थोड्याच वेळान पळयता आसतना ती कितें अनकम्फर्टेबल भोगलें ब्लिडींग सुरू जालें आनी सुमार वर्सां मागीर भुरग्याचे तेणे मेळ्ळें आनी ह्या दिसांनी कंटिन्यू 3-4 दिसां आमी ब्लिडींग जातल्या खातीर गर्भांत भुरगें आसल्या खातीर इवन भुरग्यांक किडनेंत पिडा आसा भुरग्याचे हार्टबीट उणें आसा या भुरग्याचे हार्टबीट ना हे सगळे समस्या तर मागून आसा आमी मिसकॅरेज जायना जावचे तर मागून आसा आनी त्या दिसा पयल्या दिसा तिणें मागणी आयकला आनी ही बहीण मागून आसली तिणें पोटा हात धरून म्हणलें की दळबाचो सरस्पर म्हजे सवय आसा जाकोबसो देव म्हजे कोटे आनी तिका कळलें की आपणाक ब्लिडींग जाता आसा म्हज्या मगाचे न्हू तिणें धैर्य सोडूंक ना क्विकली हॉस्पिटलाक एडमीट जालें डॉक्टरान बेड रेस्ट दिलें डॉक्टर म्हणालो की भुरग्याक काडीचे पडटलें कित्याक म्हणल्यार भुरग्याक भितरल्यान सम प्रॉब्लम्स ब्लिडींग रावचें ना म्हज्या मगाचे न्हू ह्या भयणीन प्लेस म्हणलें वेट करया कित्याक म्हणल्यार हांव एक नर्स म्हाका कळीत आसा तातूंत ओनली आज देव कितें तरी म्हज्या जिवितांत करतलो थळान त्या दुकानार कंटिन्यू मागोवंक सुरू केलें दनपाराच्या आराधनान भाग घेवन थंयच हांतुरणार मागोवंक सुरू केलें सांज जाता आसतना कितें बऱ्यापण तिका लाभोवंक सुरू जालें म्हज्या मोगाचेर दुसरे डॉक्टर म्हणालो ब्लिडींग स्टॉप जालें डॉक्टर म्हणालो की कांय करची गरज ना युजली आसूं ती म्हज्या मोगाचे न्हू चवथो दीस म्हाका दिसता ती म्हणा लागली की फोन कर ब्रदर म्हाका देवान राखलें डॉक्टरांनी माणे कडेन म्हणा लागलो कांयच प्रॉब्लेम ना त्यो पातयेल्या देवान तुका राखून व्हेला आनी सांबाळ व्हेला आज ती भयण म्हणटा की हांव हेल्दी आसा कांयच प्रॉब्लेम ना देवान असल्या व्हडल्या समस्येंत संकश्टांत देवान म्हाका राखलें वन वर्ड्स उतार ते जावन आसा आज म्हणटा की दळपराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाकोबसो देव आमचे कोटे हे भयणीच्या जिवितांत घडलेल्या विशयांत ही भयण म्हाका म्हणा लागले की ब्रदर गाडी स्किड जाली घोव पडला हांवूय पडला आनी म्हाका कळलें की 100% म्हजे भुरगे गर्भांत रावंक जायना मिसकॅरेज जातालेच म्हणून ताच्या मदल्यांतल्यान भावार्थ होप ती म्हणटा की हांवें खंत काडूंक ना घोव एकदम देदस्पद जालो रडोंक लागलो इतल्या वर्सां उपरांत भुरगे जाता आसा कितें जातलें बायल म्हणा लागले की भिवचे नाका आमचो देव आमच्या पक्षान आसता आसतना तो देव आमकां राखून व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो उतार आज एक अशें म्हणटा की भोव आपुबायन पेद्रोच्या पयल्या पत्रांत 5:7 फर्स्ट पीटर चॅप्टर 5:7 तुमचो सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तोच तुमची जतन करतलो सगळो तुमचो हुस्को सकाळच्या वेळार ताचेर सोडा ताच्या उतराचेर पातयेया ताचेर विश्वास दवरा तुजो सगळो हुस्को तुजी तेका म्हज्या द्वारे जाता म्हजे कंप्युटर नॉलेज आसा म्हजे सगळें नॉलेज आसा इवन म्हजे टॅलंट आसा म्हजे बॉल आसा कुडी सकत आसा म्हजे जायते बिरना माइंड आसा ना म्हज्या मोगाचे न्हू आज पेद्रोच्या पयल्या पत्रांत 5:7 आमकां अशें म्हणटा की सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तोच तुमची जतन घेता ह्या सकाळच्या वेळा तो तुजी जतन घेता क्लारा तुजी जतन घेतलो जेजू तुवें सांगत आसा हे जेरिको मागण्याच्या 3ऱ्या दिसा
तुझी जतन तो घेता, तुझी जतन तो घेता, तुझे हुस्के तो घेते आसा, तुका सोडेचे म्हणून ताची खुशी आणि ताची आशा जावन आसा. सगळी सो वर्ड ऑफ गॉड सो फुटी म्हणटा आसतना फाल्यां पार्ट 2 शिकोवण जावन आसा. पार्ट 2 अशें म्हणटा की प्रवर्ब चॅप्टर 12 वर्स 25 फाल्यां सकाळीच्या वेळा हाच्या विशयान तुमकां थोडे विशय हांव कळीत करतलो की ते खंती द्वारी कितली भोंवणी ते पिड्यान पडते आसतात. कश्टाक सांपडला. पार्ट 2 आमी फाल्यां या. आज पार्ट 1 जावन आसा. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. हे पण पडला तक्षण ते तो चिबेर आसा देवाचे उतार सडनली देवाचे तो उसारले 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 सडनली दैवीक सकत तिचे देवन येयली. पवित्र आत्मा जॉन 16:13 दैवीक पवित्र आत्मा तिचे देवन येयलो. धैर्य घटाय बळ सकत म्हज्या मगाच्यान तशेंच संतोषान कुशल घेन आयचो दीस तुमी आराम करूं आसा. कित्याक म्हळ्यार जायते फावटी आमी आमची खंत आमचो हुस्को आमच्याच माथ्यार दवरता आनी हांव करता जायना, बिलकुल जायना. सगळे सांगा म्हजो जेजू करता. सांग देव सरा सांग म्हजो जेजू करता. त्या खातीर हांव आज खंत काडची ना. सगळो म्हजो हुस्को म्हज्या सुम्याचेर सोडता. मॅथ्यू 11:28 कश्ट जालें न्हू तुमी म्हजे सरशीन येया. कश्ट जालें न्हू तुमी म्हजे सरशीन येया. सगळे म्हज्या मोगाचे न्हू हे मातशें तुमी उतार देवाचे रिपीट केला. वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केला वेळा. तेच उतार ह्या सकाळच्या वेळार तुका आदार दिवं दी, बळ दिवं दी, करपा लावूं दी. सगळो दीस तुजो नंदन असो, आशीर्वाद असो, बेसव असो जावं दी. आमेन. नमान बरे कृपेन बरयलें समितीचे संगत श्रम देव सेव and stay for this Jesus. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. एकडी तळे दंपिया जरिको मागण्याचो तिसरो दीस जावन आसा. सगळे तुमची खंत बेजारा इरार असकत काय हे सगळे समेचे ते समर्पित कन 1 वर्स 6 पटी म्हणया. Psalm 56 verse 8 म्हजे कष्ट तुवें मेजलाय, म्हजी दुकां तुज्या शिस्तेन भरोन दवर. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाच्या न्हू जरिको मागण्यांक फर्स्ट वर्ड ऑफ गॉड Psalm chapter 56 verse 8 सगळे 6 पटी उसान म्हणया. म्हजे कष्ट तुवें मेजलाय, म्हजी दुकां तुज्या शिस्तेन भरोन दवर. म्हजे कष्ट तुवें मेजलाय, म्हजी दुकां तुज्या शिस्तेन भरोन दवर. म्हजे कष्ट तुवें मेजलाय, म्हजी दुकां तुज्या शिस्तेन भरोन दवर. म्हजे कष्ट तुवें मेजलाय, म्हजी दुकां तुज्या शिस्तेन भरोन दवर. म्हजे कष्ट तुवें मेजलाय, म्हजी दुकां तुज्या शिस्तेन भरोन दवर. म्हजे कष्ट तुवें मेजलाय, म्हजी दुकां तुज्या शिस्तेन भरोन दवर. या आयच्या सकाळचे वर्ड बरेक बरोवन घेया. हांगा परतून घाला. हांगा परतून घालना आसा. Psalm 56 verse 8 आज सांगा उसारा. तुमच्या घरा कोणी हॉस्पिटल आसा दी, कष्ट ते आसा गे, दुका गळयते आसा गे, हे वर्ड कंप्लीटली उसार माग्या तसो जेजू राखून व्हरू दी. दुसरे उतार Psalm 55 verse 17 सांजेर सकाळी दनपरां रुदान करता आणि सुस्कारता आणि तो म्हजो ताळो आयकता. पळय हांगा उतार म्हणटा आणि सुस्कारता आणि तो म्हजो ताळो आयकता. आमचो सोमी, आमचो सोडवंदार, आमचो जीवदातार आमचो ताळो आयकता. सगळे सांगाता म्हणया. सांजेर सकाळी दनपरां हांव रुदान करता आणि सुस्कारता आणि तो म्हजो ताळो आयकतलो. सांजेर सकाळी दनपरां हांव रुदान करता आणि सुस्कारता आणि तो म्हजो ताळो आयकतलो. सांजेर सकाळी दनपरां हांव रुदान करता आणि सुस्कारता आणि तो म्हजो ताळो आयकतलो. सांजेर सकाळी दनपरां हांव रुदान करता आणि सुस्कारता आणि तो म्हजो ताळो आयकतलो. सांजेर सकाळी दनपरां हांव रुदान करता आणि सुस्कारता आणि तो म्हजो ताळो आयकतलो. सांजेर सकाळी दनपरां हांव रुदान करता आणि सुस्कारता आणि तो म्हजो ताळो आयकतलो. या वेळार तिसरे उतार अशें म्हणटा की Psalm 88 verse 9 Psalm 88 verse 9 आज म्हज्या मोगाची कन्नडांत घालता हांव इंग्लिशांत घालता. दोनी वर्ड कोणाक कोंकणी इंग्लीश समजना कन्नडांत जस्ट पळय. साम कीर्तन की म्हण घालता पुरो कीर्तन म्हण समजून घेत तुमी. कीर्तन 84 आणि 8 वर्ड 9 अशें म्हणटा. खंती दुखीनी म्हजे दोळे मंद जाल्यात
दिसभर हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा तुजे समोर म्हजे हात विस्तरून रावता म्हणया आमी खंती दुखेनी म्हजे दोळे मंद जाल्यात दिसभर हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा तुजे समोर म्हजे हात विस्तरून रावता खंती दुखेनी म्हजे दोळे मंद जाल्यात दिसभर हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा तुजे समोर म्हजे हात विस्तरून रावता खंती दुखेनी म्हजे दोळे मंद जाल्यात दिसभर हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा तुजे समोर म्हजे हात विस्तरून रावता खंती दुखेनी म्हजे दोळे मंद जाल्यात दिसभर हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा तुजे समोर म्हजे हात विस्तरून रावता खंती दुखेनी म्हजे दोळे मंद जाल्यात दिसभर हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा तुजे समोर म्हजे हात विस्तरून रावता खंती दुखेनी म्हजे दोळे मंद जाल्यात दिसभर हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा तुजे समोर म्हजे हात विस्तरून रावता. या वेळा 4थ्या पोटी आम्ही अशें म्हणया कीर्तनांत 4:17 Psalm 34:17 नीतिवन मनुष्य उलो मारतात सर्वेस्पर तांचे आयकता सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां तो निवारता. प्रत्येक सोपटी विश्वासात पडता म्हणया नीतिवन मनुष्य उलो मारतात सर्वेस्पर तांचे आयकता सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. नीतिवन मनुष्य उलो मारतात सर्वेस्पर तांचे आयकता सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. नीतिवन मनुष्य उलो मारतात सर्वेस्पर तांचे आयकता सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. नीतिवन मनुष्य उलो मारतात सर्वेस्पर तांचे आयकता सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. नीतिवन मनुष्य उलो मारतात सर्वेस्पर तांचे आयकता सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. नीतिवन मनुष्य उलो मारतात सर्वेस्पर तांचे आयकता सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. 5वें उतार अशें म्हणटा कीर्तनां 25:17 Psalm 25:17 आकांतांतले म्हजे काळीज वाटय म्हज्या कश्टांतलो म्हाका निवार तुज्या कश्टांतलो तुजो जेजू तुका राखूं दी ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा सांबाळूं दी वायटांतलो सुटका प्राप्त जावचे खातीर सगळे सांगाता म्हणून म्हणया आकांतांतले म्हजे काळीज वाटय म्हज्या कश्टांतलो म्हाका निवार. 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 6वें उतार 11 Psalm 31:9 सगळी तुमचो गरजो जेजूच्या दिया आनी तोच जेजू तुमकां सांबाळून व्हरतलो राखतलो. कित्याक तुम्ही सकाळच्या वेळी 9वें उतार वाचला 9वें उतार उसारला तुमकां जणकला जीव तोच जेजू फावो करतलो. सगळे Psalm 31:9 विश्वासान वाडताना म्हणया म्हजी दया कर सर्वेस्परा कित्याक हांव संकटांत आसा. खंतीन विरल्यात म्हजे दोळे म्हजो आत्मा आनी कूड सयत. म्हजी दया कर सर्वेस्परा कित्याक हांव संकटांत आसा. खंतीन विरल्यात म्हजे दोळे म्हजो आत्मा आनी कूड सयत. म्हजी दया कर सर्वेस्परा कित्याक हांव संकटांत आसा. खंतीन विरल्यात म्हजे दोळे म्हजो आत्मा आनी कूड सयत. म्हजी दया कर सर्वेस्परा कित्याक हांव संकटांत आसा. खंतीन विरल्यात म्हजे दोळे म्हजो आत्मा आनी कूड सयत. म्हजी दया कर सर्वेस्परा कित्याक हांव संकटांत आसा. खंतीन विरल्यात म्हजे दोळे म्हजो आत्मा आनी कूड सयत. म्हजी दया कर सर्वेस्परा कित्याक हांव संकटांत आसा. खंतीन विरल्यात म्हजे दोळे म्हजो आत्मा आनी कूड सयत. सकाळीच्या वेळा तोच सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां जोण एकला आशीर्वाद आनी बेसांव आनी कृपेन भरूं दी. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाचें डायलिसीस आसा किमोथेरपी आसा विंगड पिडेन कश्ट ते आसा सम्या कंटिन्यू अर्दे वोर तुजे उतार उसारला. सम्या तुवें राखाचे तुवें सांबाळीचे तुवें सोलोवन व्हरचे तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर
अभिषेक कर, आशीर्वादित कर. आम्ही बाहेर भितर वता असताना हर एक घडी तुझी सकत आज आमच्या वळण होती, म्हणून तुझ्या लागी आम्ही परत आणि परत मागता. आमेन. बघायचं प्रत्येक राजधान परा लाईव्ह 2:45 टन 4 o'clock आणि 4 to 4:25 म्हणजे रोज काल सुमार 150,000 लोक कंटिन्यू तेरसात असते. देव तुमका आशीर्वादित करू दे. मोरी माई तुमका बेस्ट सामानी भरू दे. या मे महिन्यात तेर्स सुकाय नका. खंय येताना उठताना बसताना वेताना पैणवर येताना तेर्स करा. मोरी आमची माई आम्हा सर्वांच्या गरजा खातीर मागतली. मगाचे विशेष मांडावळ आज ब्रेसरो सुधी सांजे 7 to 9 पर्यंत विशेष आराधना सेंट जोसेफ द वर्का चर्च बँड्राश एंटायर आमची टीम याच ठिकाण चलून वरतले. तसेच 18 तारखे थांब 21 तारीख पर्यंत विशेष कोंकणी रेसिडेन्सी रिट्रीट सुकाय नका. येया ताबोर आश्रमात पायथन कोल्हापूर जांफ्रो, सिंधुदुर्ग डायसिस जांफ्रो, होन्नावर कारवार जांफ्रो, गोवा जांफ्रो येया. आणि या 3 दिवस 4 दिवस रेसिडेन्सी रिट्रीट सोमीचे महान सकत आम्ही अनुभव करूया. म्हज्या मगच्या आयचे दनपरा लाईव्हवर टेलिव्हन सकतील सुटके घेतले मागतले हांव सांगा लिंक एकामेकाक धाडा आणि या मागण्यान बांध्या. आयचे सकाळीचे मागणे जेरिको मागणे तुमच्या इष्टाक तुमच्या फ्रेंड्साक धाडा. ते पैणार वतना घाल देवाची तर ऐकत राहा. ते उतार घरात काम करताना जांफ्रो किती वावर करता असताना देवाचे उतार ऐकाया. ऐकून तेच उतराने बळवंत जाया. तेच उतार तुमका सुटका आणि सडवणला वयतले. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. बँगलोर तावन एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घराक एक बरें टेनंट फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ली. आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात म्हज्या घराक एक बरें टेनंट फावो जालां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या पुताक प्रमोशन मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 18:22 हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ली आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात म्हज्या पुताक प्रमोशन फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 119 वर्स 133. तुवें बसयलाय त्या परमाने म्हजी पावलां सांबाळ, वायट मुजेर जैत वरिना जावं. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमच्या घराचें उक्तावन कार्य बऱ्या तरान जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसार नाशिल्ली आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात आमच्या घराचें उक्तावन कार्य सोबीत रितीन जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 121 वर्स 1 and 2. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार, सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पूत ग्लॅस्टनाक शिपांत एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना हांव आनी म्हजो पूत दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात ताका शिपांत एक बरें काम फावो जालां आनी तो कामाक जॉयन जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकंतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. सुनीता डिसोजा म्हणली बहीण बेलतंगडी तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव इस्रायलांत आसतना म्हाका विजा नासतना हांव मस्त कश्ट जातलीं. त्या वेळार हांवें गांवाक बऱ्या रितीन येवन पावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं आनी आतां देव